देवान आमचो मोग केलो म्हणून आयज आमकां कळीत केलां. देवान आमचो मोग कसो केलेलो तें आमकां सांगलां की तो आमकां पातकांतली निवारूंक आयलो आनी आमची पातकां आपणाचेर घेवन आमकां ताणें सुटका दिली. असलो मोग पातकांतली सुटका दिली म्हणजे कितें? आमी सगळीं जाणां आपलेपणान जियेतान केन्नाय आमकां समजता तें केन्नाय समजना, पूण आमी जाणो की जेन्ना आमी आपलेपणान जियोंक लागता आनी आपल्यापणांतल्यान मोग करूंक लागता म्हणजे दुसऱ्यांक आमी आजीर जावन तांचे पासत कितें कोत्ता तें कसलो मोग तो दुसऱ्यांचो मोग आमी करिना, आमचोच मोग आमी कोत्ता. कित्याक दुसऱ्यांक कित्याक बरें कोत्ता की ताणें आमकां चिटकोवन रावचें म्हणून, ताणें आमकां देव बरें करूं म्हणचें म्हणून. निस्वार्थीपणाचो मोग आपलेपण आनी आपल्या पासत करिना, दुसऱ्यांक पळोवन दुसऱ्यांची स्थिती कशी आसा ती पळोवन तांकां पावता, तांकां आपलें जिवीत दिता. हे भाशेन हो मोग देवान आमकां असलो मोग दाखयल्लो आसा. कित्याक आमी एकेच कुडीचे सांदे आनी जशे भशेन आमची ही कूड एकामेका पासत वावुरता आनी बरें सगळें करून काडटा, ते भाशेन एकामेका पासत आमी ताचे सगळे मोग करूंक जाय. आनी ताणें आमकां सांगलां ताचे सगळे आमचो मोग जावंक जाय. पयल्या वाचपान एकदम स्पश्ट करून दाखयल्लें आसा. तुमी पोत्तून वचोन वाचात तें तो आमकां दाखयतलो. आनी जेजून आमकां दाखयलें कशे भशेन तो चुच्चुरलो. इतलो लोक आसलेलो ती गवळी नासले भाशेन शेळयो कश्यो हेणे ताणें भोंवताल्यो, तांकां दिशा दिवच्याक ताणें खूब तांकां वस्तू सांगल्यो आनी ती ताच्याच उतराचेर रावलेली आनी ताका हें पर्यंत जावंक ना, ती बेजार पर्यंत जावंक ना, ती थकोंक ना, सगळें ताचें आयकून आसलेली. आनी 3 सांज जातोच शिश्यांनी म्हणलें तांकां घरा धाडा, वचोनी ग्रामणांनी तांकां जेवण घेवन य. पळयात तांचो मोग कसलो पळय तो. ताणें वचून करचें, पूण ताणें कांय करूंक ना. जेजून तांकां सांगलें तूं कितें करूंक सोदताय तांचे पासत. तूं वचोन पळय कितले मासल्यो आहात त्यो, कितले कितें आहा पळय तें. ताणें येवन तांकां सांगलें 2 मासल्यो 5 उणे. जेजून कितें केलें, ती घेतल्यो, ते सगळें घेतलें, देव स्वर्गाक दोळे लायले, एक मागणें केलें, मोडून तांकां दिलें आनी तांकां सांगलें तांकां दियात म्हणून. 100 आनी 50 जोमेनी ते बसले. सगळ्या जाणांक वांटून जाल्या उपरांत 12 कोरोण नुस्त्यांचे आनी उण्याचे ताणें गोळा केले आनी सगळीं जाणां दादोशी जालीं अशें आमकां सांगलां. तर आमी हे भाशेन जेजू सवे आमी सगळें हाडूंक जाय आमचें आनी तो ताचेर आशिर्वाद दिवन तो आमकां दुसऱ्यांचो परमोस करूंक धाडटा. कोणाचो परमोस? ताचेच कुडीचो. कित्याक आमी सगळीं ताचे कुडींतूच आसा. थोड्या जाणांक आसा, थोड्या जाणांक ना. तर आमी सगळ्या जाणांक सगळें पावोंक जाय आनी तें आमच्यान करूंक जाता. पूण आमी ताचे सगळे रावन हें सगळें करीत तर आमी सगळीं जाणां दादोशी जातलीं हांव अशें आमकां ताणें आयज कळीत केलेलें आसा. आमच्या घरादारांनीच आमी जाणो कितें जाता पळय तें, कशे भशेन आमी एकामेकाक पावता आनी कशे भशेन आमी जियेता. तर आयज आमी कृपा मागया अदीक आनी अदीक जेजूच्या सांगाता आमचें जिवीत सारच्याक आनी हे परी जेजू भाशेन सदांच आजीर आनी दुसऱ्यांचो परमोस करूंक असलो मोग आमचे मदें अदीक आनी अदीक वाडोवंक. आतां थोडो वेळ आमी मागण्यांत रावया. आमच्या हात शेवटेन जोडया, दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना तो आमचें जिवीत जिवें दवरता प्रत्येक सुस्कारान.
आनी सगळें आमचे भितर आहा तितलें ताचेर आमी दवरया सुस्कार भायर सोडटना. हे परी अदीक आनी अदीक प्रत्येक सुस्कारांत आमी नितळ निर्मळ जावंक लागता. जेन्ना आमचे भितर आहा तितलें आमी ताका ओपून दिता. कित्याकूच चिटकोन रावन आसतना सगळें ताच्या ताब्यांत करया. आनी भितरल्यान आमकां स्वतंत्रपण जें दिलेलें आसा तें आमकां मेळटलें. कित्याक ताणें आमकां ह्या गुलामपणांत ती सुटका दिलेली आसा. ही चिंतना ही भावना आमकां गुलामपणांत दवरतात. ती सगळी ताका दिली म्हणटच तो ती काडून आपल्या रोगतान पुसून आमकां नवें जिवीत ताचें सगळें फावो करता. ताचे कुडीचे सांदे आमी तो आमचो बरो परामर्श करता. आमी ताका ही संदी दिवया आनी ताका आमचें जिवीत सगळेंच हे भेटोवणी वरवीं भेटोवया. आमेन.